येवकार आमी आसा फोंड्या तालुक्यान आनी फोंड्या तालुक्यान जेन्ना आमी आयज भायर सरल्यात तो म्हटल्यार झेडपी इलेक्शनाचे वारे जे आसा हे एका वर्साचेर येवन तेंकलेले आसात। फाटले झेडपी निवडून येयल्ले तेंच्यांनी कितें कामां केल्यात, कितें कामां करपाची आसात, ह्यो जायत्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो आमी ग्रावंड झिरो रिपोर्ट करून आमी तुमच्या म्हऱ्यान हाडटले। नवे नवे कॅन्डिडेट जे आसा हे मुखार सरलेले आसात। जेणे जेणे कामां केल्यात ते उरतले, जेणे जेणे कामां करूना ते घरा वयतले अशें दिसता। आनी जे आतां आमी ज्या पद्दतीन पळयता त्या पद्दतीन पळयत जाल्यार चडशे यंग चेहरे जे आसा हे मुखार येतात। आमी फोंडेची अपडेट घेवन येता तुमच्या वांगडा आयज। उदय बाब, तुमकां आमच्या ह्या न्यूज डेलीच्या यूट्यूब चॅनलाचेर येवकार आसा। म्हाका एक सांग, सद्या झेडपीचे वारे आमी चेक करपा खातीर फोंडा तालुक्यांत आयल्यात आनी हांगासर फाटले फावटी आमी पळयले की फाटलो जो झेडपी आशिल्लो प्रिया च्यारी जो कुट्टी खांडेपार ह्या पंचायतीक पडटा ताका तुमी जेन्ना निवडून दिले कितें, सो ह्या फावटी कशें कितें वारें आसतलें? ह्या फावटी आमचो विचार आसा की नवीन एक बरो तरणाटो भुरगो असो आनी बरो शिकलो भुरगो आमी झेडपी मध्ये दिवचे अशें आमचे प्रत्येक आमचे कुट्टी खांडेपार पंचायतीचे चडांत चड प्रभुनगर वच, अंत्रुज नगर हावजिंग बोर्ड सगळे चडांत चड लोकांचे वारे आसा की आदर्श हो एक बरो कॅन्डिडेट आसा असो म्हण आमचे लोकांचे म्हणणें आसा। ओके, आदर्श तोरसकर। ओके, म्हाका एक सांग, फाटल्या झेडपीन कांय कामां केल्लीं ना? फाटल्या झेडपी काम ती करता, तेजे बद्दल म्हाका काय ना सांगपाचें कितें, ती काम करता आपल्या परीन, तेणी काम केलें ना तें करता। आतां तीच कॅन्डिडेट दिवचे पेक्षा 5 वर्सांक दुसरो कॅन्डिडेट दिवया, तो कितें करता, तो एम्प्लॉयमेंटा लागून कितें करता तेजे बद्दल आमी विचार करूंक जाय। तो एम्प्लॉयमेंट भुरग्याक खंय प्रायवेट कंपनीन कामां लायता, कितें करता तेजेर आमी विचार करून म्हाका तरी दिसता ह्या फावटीक आदर्श तोरसकर हो सुटेबल कॅन्डिडेट आसा असो। ओके, आमी आदर्शाचें काम पळयता आसतना जायते कडेन पळयल्लें आसा ते मागीर मोटरसायकल पायलट आसूं किंवा प्रायवेट कंपनीनी भुरग्यां खातीर एम्प्लॉयमेंट आसूं, हेजेर कशें पळयता तुमी? ना, आदर्श कितें करता, आदर्श एक तूं प्रायवेट कंपनी जॉबार सांगले इमिडिएट तो आपल्या कडेन सीवी दी म्हणटा दिला तो की रोखडोच इमिडिएट तो कंपनीक व्हरून कंपनी कामाक लायता। म्हाजे कडेन सुद्दां 2-4 तरी तेणी म्हाज्या भुरग्याक काम केलां अशें। तो एकदम तेगेले फास्ट हे आसा, कितें रिएक्शन फास्ट आसता तेजे एम्प्लॉयमेंटा लागून। तो कोणाक खंयच्याय कंपनीक गेलो जाल्यार तो एक इंजिनियर आशिल्ल्यान तेगेली कंपनी कडेन बरें कॉन्टेक्ट आसता आनी तो फास्ट काम करता। कोविडाच्या संदर्भात जर आमी पळयलें आसत जाल्यार कोविडाच्या बाबतीनूय बी जायते जे लोक आसा हांच्या मेरेन मदत पावयल्ली आसा ताणें। अरे ऑफकोर्स, तेणी कोविडा टायमार तो आमच्या स्पेशली आमच्या वार्डांत तो हरीश कामत हे भरपूर काम केल्लें आसा तेणी, भरपूर कोविडा टायमार तो खूबच काम केल्लें आहा। पायलटा सुद्दां तो एनकरेज करता, कित्याक तुमी ते पायलट आहा पळय तांकां सिजनल तांकां कितें रेनकोटाचे हे आसा ते सुद्दां तो डिस्ट्रिब्यूट करता। आनी आमचे महिला ज्या बाबतींत वुमन्स एम्पावरमेंटा पळय ते जायते कोर्स आहात, ते प्रत्येक कोर्साक तो सगळे कडेन भुरग्यां हाडून म्हणजे त्याच्या गांवां वचून हे करतात। इवन स्पेशली म्हाका तुगेन वास्को गेल्लो आसा तो, वास्को घेवन वास्कोचे एक एम्पावरमेंट तेणी चालू केले आनी लोकांक इतलो ताका सपोर्ट आशिल्लो ते वोटर्स न्ही जाल्यार तो तेजें काम पळोवन लोकांनी ताका एप्रिशिएट केल्लें आसा। हे म्हाज्या दोळ्या समक्ष आहा। म्हणजे की हांगासर इलेक्शनाक रावपाक जाय जावं तुमी फुड्या काडटले म्हणून अशाच खातीर अशें ना, तो महिलाक फुडें काडपा लागून प्रत्येक इवन काणकोण सुद्दां तो कोणी काणकोणच्यान काणकोण पेडणे सारके खंयच्याय लोकांनी अभ्यास केले तो वचून घेवन हे करता। इलेक्शनाक लढपा पुरतें न्ही, म्हणजे लोकांनी फुडें येवंक जाय, महिलांनी फुडें येवंक जाय अशें तेजें एक हे ध्येय आसा। आतां तुमी आदर्शा कडेन उलयल्ले आसात की बाबा आदर्श रावतलो म्हणून अजून पर्यंत डिक्लेअर करूंक ना, जाल्यार तुमी पयलींच आदर्शाचें नांव घेता म्हणून? ना, आमी आदर्शाक उलयला आमी ताका तूं फुडें सर, आमी तुजे फाटल्यान आसात
अशें आमी ताका वचन दिल्लें आसा. तूं फुडें सर, आमी तुजे फाटल्यान आसात. आमीच न्ही, येवन बाकी सुद्दां वेरे वागोरमेचे ते लोक सुद्दां म्हणटात तो कोण तो आदर्श, तूं बरो काम करता मरे, अशें आमकां लोकां कडच्यान येता. वेरे वागोरमेच्या लोकां कडच्यान आमचे कडेन हें येता, रिएक्शन येता. तो बरो कोण भुरगो आहा मरे, तो कोण तूं वळखता ताका? आं, आमी वळखता ताका, आमचोच तो, आमच्याच वार्डाचो, अशें आमी लोकांक सांगून घेवन लोकांक हें करतात. ओके, म्हणजे तुमी घराघरान वचपाचो सद्या चालू केल्लें आसा काय? घराघरान आमी जे आमकां कोण आदर्शा बद्दल विचारतात, तो भुरगो कसो रे, हां तो भुरगो म्हणजे बरो शिकलो भुरगो, आमी ताका झडपीचो कॅन्डिडेट म्हणून आमी एक प्रोजेक्ट केल्ले आसा अशें आमी तांकां सांगतात. ओके, आनी सपोज जर आतां जर तांकां म्हटलें की बाबा तूं खंयच्या टिकेटीचेर रावतलो म्हणून जाल्यार आतां तो खंयच्या टिकेटीचेर रावता, खंयच्या पार्टीचेर रावता, अजुनूय आमी तेजेर हे जालें ना आमगेलें म्हणून. हय, म्हण आदर्श झडपीक हो फुडले खेपे जायत, तेजी सारकी निदान गरज आसा. लोकांक हे आमची अनएम्प्लॉयड आहा पळय, त्या प्रायवेट कंपनी बी हे करतले जाल्यार आदर्शा सारकोच कॅन्डिडेट जाय. कित्याक तो इंजिनियर आसा, प्रत्येक कंपनी तेगेले कॉन्टॅक्ट आसा आनी तो रोखडोच ते काम करून घेता, हे अशी आमकां तेजी आशा आसा. आनी जायत्या गोंयच्या पॉलिटिशना कडेन तेंची वळख आसल्या कारणान तेजो फायदो जातलो. हय, तो इवन सीएम आतां सीएमा कडेन जाला, सीएमा कडेन वचून एपॉयंटमेंट घेवन तो सीएमा कडेन सुद्दां हे करता. सीएम जावं आनी कोण खंयचो मिनिस्टर जावं त्या लेवला कडेन तेजे कडेन बरेच कॉन्टॅक्ट आसा. इवन गोविंद गावडे जावं, आमचे फोंड्याचे आमदार जावं, फोंड्या आमदारा सुद्दां तेगेले बरे हेजे कडेन बरें आसा. फोंड्या आमदार पॉझिटिव्ह आसा अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक तूं झडपी कार्य कर आनी मागीर ते पार्टी जॉयन बीन ते अजुनूय कांय जालें ना तेगेलें, म्हणून तूं पॉझिटिव्ह राव अशें फोंड्याचे आमदार सुद्दां म्हाका हे आसा अशें दिसता म्हाका. म्हणजे फायनली तुमी जो आसा हो आदर्शाक आदर्शच आमगेलो सपोर्ट आदर्श. आनी म्हाका कोणी तरी जालें तूं कितें आदर्श ना, आमी तुमकां तुमच्या हेतून आमी हे दितले, कितें जे कोणी आमकां जर हे केले ते ना, आमी आदर्शाक. ओके, तुमी तुमचो वेळाचो वेळ काडून दिलो म्हणून तुमकां उदय बाब खरेंच देव बरें करूं. थँक्यू.